सौम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगीर रावून आसरो घेता तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगीर रावून आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो हांगासर आमी रेत्रेक येवच्या पयलें घरा बरें कन्न हात पांय धुवन ह्या थोडे आमी न्हांवन नितळ जावन बरें उस्तूर घालून हांगासर आयल्या वय मू वय की न्ही. मात्रेणी हांगासर येताना थंय दोग जाण रावल्यात एकलो गन कान घेवन आनी एकलो बोतल कान घेवन तांकां मेळच्या पयलीं तांणी सांगलां तुमकां वसा हात धुवन येया तर तुमी सक्कळ नितळ जावन हांगा भितर आयल्यात वय मू वय गी. आमी कुडीन मात्र नितळ आसा पण सवाल आमी कुडीन कितले नितळ आसा म्हणलें न्ही सवाल हें भितर आमी कितले नितळ आसा म्हणलें. आमचें मन आमचें काळीज आमचें जिवीत कितलें नितळ आसा म्हणलें सवाल. तुजो म्हजो आमचो आत्मो कितलो नितळ आसा म्हणलें सवाल. त्या खातीर आज देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां केवळ कुडींत आमी नितळ आसल्या पावना कूड प्राण आनी आत्मो तिनी निर्दोश सांबाळलेली आसो म्हणटा देवाचें उतर. आनी हांगासर आमी नितळ जाता देवाच्या उतरान तेंचो उतार आमकां आनी चड नितळ करून दी पवित्र करून दी भाग्यवंत करून दी आनी देवा समोर आमकां रावूंक तयार करून दी म्हणून आमी मागता आसतना जर तर देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आनी आमच्याच कुडी विरोध आमच्याच मना विरोध आनी काळजा विरोध आमी कितें आदारलां त्या पाताक वयतर ते वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पाती सर्वोदरा देवा आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विसारूंक सोदतां मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदां संवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससणेच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सोम्या काकलूत कर. महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन
हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या सारक्याचें आनी सुरपाचें जावन तुवें रचलें आसता जसो तूं पवित्र आनी भगवंत तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी कुडीन मतीन काळजांत आत्म्यान भगवंतपणी आनी पवित्रपणी तुका मानवाची जिणी जेवन सदांच तुज्या मोगांत जेव उजवाडांत चलोवंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या आज तुज्या पुता जेजूचे नवी लेवी शास्त्र पुस्तकांतलें वाचप अवस्वर 13 1-2 40-4-40-6 सरेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हणलें एका मनशाचे कातीचेर सूज वा फोड वा खत दिसून येत जाल्यार ताका कोड लागलां म्हूण चिंतूंक कारण आसा देखून ताका याजाक आरोना लागीं वा ताच्या पुता लागीं ताच्या पुता मदल्या एका याजाका लागीं व्हरूंक जाय तो मनीस कोडकार तो अशुद्ध याजाकान तो अशुद्ध म्हूण परगट करूंक जाय ताका माथ्याचें कोड लागलां कोड लागलेल्या मनशान पिंजलेली मुस्तायकी न्हेसोवंक जाय आनी आपले केस उगय नासता सोडूंक जाय ताणें आपल्यो मिशयो धांपूंक जाय आनी अशुद्ध म्हूण बोब मारूंक जाय पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध देखून ताणें एकसुरो जियोंक जाय ताणें शिबिरा भायर जियोंक जाय देवाचें उतारें देवाचे व्हड उपकार सृष्टी आरंभात असलेल्या बापा आरंभ अंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका सृष्टी आरंभतानो असलेल्या बापा आरंभ अंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका कोरीतकारान बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 वळ 30-1 तावन अवस्वर 11 वळ 1 पर्यंत कोरीतकारान बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 वळ 30-1 तावन अवस्वर 11 वळ 1 पर्यंत हाका म्हजी जाप इतलीच तुमी खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात तें सगळें देवाचे महिमे खातीर करा सुदैवांक जावं हेर जातींच्यांक जावं देवाचे पवित्र सभेक जावं वायट देख दिनाकात हांव जाल्यारी म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासता समेस्तांच्या फायद्या पडाशें सर्व संगतींनी सक्तांक मानता तशी चलता अशें समेस्तां बचाव जावच्याक देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार हालेलुया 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 हालेलुया
तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा प्रकाश हमको मोजा निष्पत्याची वाला हालेलुया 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 सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 आणि वळ 40 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 1 and verses 40 to 45. जेजू एक कोटकाराक नितळ करता. एक दीस एक कोटकार जेजू अशी येवन ताचे मुखार सर पडोन अशें परत लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे बगले, ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपड म्हळें, हांव कुशी व्हरता, नितळ जा. हांव कुशी व्हरता, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड पयस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका कडक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगी नाका. शीद याजका सशी वचोन तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर म्हयजेन फर्मायिल्ली खानीक भेटय. इसो मेस्तांक एक रुजवात जावं. पूण तो भायर गेल्लोच सगळ्यांनींतल्यांनी खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचूंक जावंक ना. देखून एक सुर्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटलें. तरी 4 कुशीचो लोक ताचे सरशी येवनूच आसतलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता हांव कुशी व्हरता, नितळ जा. जेजू कुशी व्हरता हांगासरले आमी सर्वांनी नितळ जाय म्हणून. नितळ जावंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, 2 दिसां पयलीं एक ल्हानशी पिक्चर मॅसेज हांवें पळयली. एकलो पाद्र्या पासोशी कुमसार जाता आनी तकली बागयल्या आनी पाद्र्यापांनी तकली बागयल्या. गुटान बरें विंगड कुमसार जाताना वो सांगता, फादर म्हाका कोणगी परत्यान हें कर तें कर, हांगा ये थंय ये म्हणलो आवाज म्हाका परत आयकता. म्हाका काय देव सार म्हण लागला गी म्हणालो. म्हाका परत्यान हें कर तें कर, हांगा ये थंय वचोय म्हणून परत वो ताळो म्हाका आयकता. म्हाका काही देव सार म्हणी लागला गी म्हणून वो पाद्र्यापा लागीं विचारतना पाद्र्याप म्हणालो, ना रे बाबा, तुका काजार जाला म्हणालो. तुका काजार जाला म्हणालो. हें कर तें कर म्हण कोण सांगता का? हांगा ये थंय वच म्हण कोण सांगता का? कोणाचें आयकून पुरो जाला का? आनी कोणाचें आयकून पुरो जाला तुमकां? जावं पुरो ल्हानसो एक जोक या कितें म्हणटात, एक संदेश. आज भाव भयणीनो, आमकांच आमी नेनाव देखून आमी हेरांक पळोवन उलयता. हाज्या पयलें हांगा कोणें वस्ते रितीर केल्या तांकां हांवें सांगलां, सॉक्रेटिस म्हणल्यार ग्रीक फिलॉसॉफरान केदाळे सांगचें आसलें, नो दाय सेल्फ, नो दाय सेल्फ. तुकाच तूं पयलें जाणां जा. आज आमकां हेरां विशयान जायतें कळीत आसा, पूण आमकांच आमचेच विशयान कांयच कळीत.
ह्या थोडेंच कळीत आसा. देखून तसो सॉक्रेटिस म्हणटालो एन अनरिफ्लेक्टेड लायफ इज नॉट वर्थ लिव्हिंग. जर तुज्या विशयांत तूं नियाळ करिना तुवें जियोनी कांय फायदो ना. देखून हांगासर तुमकां हर एका शुक्रारा शनिवारा हर एकल्याक तांकां तांकां तांच्या तांच्या जिविताचो नियाळ करूंक एक अवकाश. ह्या जाग्यार न्ही हे नातल्या विशयांत नियाळ करूंक, ह्या जाग्यार न्ही गोवान बायले विशयान नियाळ करूंक, ह्या जाग्यार न्ही हे बायलेन गोवा विशयान नियाळ करूंक. ह्या जाग्यार देव तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा हांवें आनी तुवें आमी आमच्या विशयांतच नियाळ करी जाय म्हणून. तरी हांव कोण, तूं कोण, आमी कोण? पयलें सवाल हर एकल्यान विचारी जाय. पयलें सवाल हांव कोण? Who am I? हांव नवी शेट आसतना आमच्या नुईस मास्टरान आमकां हेंच सवाल घाल्ले. हू आर यू? नवी शेट म्हणटा सगळें एक वर्स बायला संवसार पळोवंक ना, बायला संवसाराक वचोंक ना, थंयच एक वर्सभर भितर आसून मागणें करन जगती जानवाय जोडूंक मात आमकां आमच्या विशयांत जाणा जावंक. म्हाका आतां उडास आसा आमकां नुईस मास्टरान विचारलेलें सवाल हू आर यू? आतां जाळ एक एकल्यान एक एक जाप दिल्ली म्हाका उडास आसा. एकलो उठलो आनी म्हणालो आय एम ए बॉय म्हणालो. सेमिनारीन ते चेड्यान आसतना चेडवांक धरतात आय एम ए बॉय खंय. आनी एकलो उठलो आनी म्हणालो हू आर यू म्हणल्या सवालाक. आय एम आंतोनी म्हणालो. तुजें नांव तुंगी, तूं आंतोनी येद आंतोनी. तिसरो एकलो म्हळ्यार आमी खाली कोडयाळचे मात्र न्ही, गोंयचे मात्र न्ही, केरळाचे, तमिळनाडाचे, आंध्राचे, हांगा मध्य प्रदेशाचे, ओरिसाचे, नॉर्थाचे आशिल्ले. तिसरो उठलो हू आर यू म्हणल्या सवालाक आकाश सारकी जाप कळीत आसा म्हणून उठलो आनी म्हणालो आय एम ए केरलायट म्हणालो. खंयचो लायट? तूं केरळ असो देखून तूं तुंगी, तूं आंतोनी तुजें नांव तुंगी, तूं चेडो देखून ह्या चेडून देखून तूं तुंगी. आमी कोण? अजायत्यांक कळीत ना भाव बहीण हांव कोण. सुमार वर्सां वयले एक एडवर्टायजमेंट हांवें पळयलें सचिन तेंडुलकराचें. खंयच्याक एक एडवर्टायजमेंटा खातीर तो नटन करता, ताका खंयच्याक एक सॉफ्ट ड्रिंकाच्या हातूंत कितें म्हणटात राशीन भितर दवरला, वो भायर येता मागीर कोण हूं सैर भयर जाला मागीर कोण हूं. तशें भोवशा आमी थोड्या फावटी आरशा मुखार रावन आमी हिरो म्हूण चिंता, हिरोईन म्हूण चिंता, ह्या व्हडले म्हूण चिंता, ह्या सारकें आसा म्हूण चिंता न्ही. देखून इमाने ह्या सवालाक कोणाची जाप सारकी म्हणली नातल्ली. आमच्या त्या नोईस मास्टर विचारलेल्या ह्या सवालाक कोणें सारकी जाप दिवंक नातल्ली. आमी चिंतूंक पडलें वो कितें विचारता जाका दोळ्यान आनगी पळोवंक, आमी कोण म्हूण ताका कळीत ना गे. हांव मंगलोरचो, तो केरळाचो, वो तमिळनाडाचो, आनी कोण ओरिसाचो. हांव गोरा आसा, तो सावळो आसा, दिसाना घेका. आमी कोण म्हूण ताका कळना गे म्हणटाना. निमाणे त्या नोईस मास्टरान दिल्ली जाप जावन आसा भाव भयणीनो. हू आर यू म्हणल्या सवालाक ताणें दिल्ली जाप जावन आसा. द आय दॅट आय एम इज नॉट द मी दॅट आय नो म्हणालो. द आय दॅट आय एम इज नॉट द मी दॅट आय नो म्हणालो. हांव कोण म्हणून हांव चिंता पळय तो हांव न्हय म्हणालो. आमच्या विशयान आमी कितें चिंतेत न्ही. हांव बरो तो मात्र बेरो, हांव सारको आसा तो सारको ना न्ही. हांव नितळ तो नितळ ना म्हणून न्ही. द आय दॅट आय एम इज नॉट द मी दॅट आय नो. तूं कोण म्हूण तूं चिंताय पळय तूं तो न्हय. हांगा वस्ते रेतेर केल्ल्यांक तें सारकें समजाता. तरी हांव आनी तूं आमी कोण. एक फावटी एक चेडू मताऱ्या पाद्र्या भाशेन गेलें काय म्हणालें गे फादर कितें जालें पुता कित्याक आयलें न्ही फादर हांव सदां उठता सकाळीं उठोन बरें करून तोंड धुवन बरें करून मेकअप करून पावडर पुसून आरशान पळोवन हांव सोबीत म्हूण चिंतता. तशें चिंतचें पाताक गी म्हणून विचारलें गे पाद्र्यापाक. तरणाट्या चेडवान मताऱ्या पाद्र्यापाक. हांव सदां तोंड बी धुवन बरें न्हेसोन पावडर म्हणी पुसून आरशान पळोवन हांव सोबीत म्हूण चिंतता. तशें चिंतचें पाताक गी म्हणून विचारतना मातारो पाद्र्याप कितें दोळ्यान आन गे ताका हाका बरें करून पळोवन ना पुता तें पाताक न्हय म्हणालो. चेडवाक तिका संतोश जालो.
पूण ती एक सूक म्हणालो तिके दोळे उक्ते केले कित्याक म्हळ्यार तूं कांय सोबीत नाय म्हणालो. तुमकां भोवशें कळ्ळें चेडूं कितें चिंता आपूण आनी मातावरो पाद्र्याक कितें चिंता. बायली सोबाय न्ही भाव भयणीनो, आज तुवें आनी हांवें आमी आपणाचे भितरले सोबाय. हांवें सांगलां न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र 3:2 तावन आयका. 1 Peter chapter 3:2 तावन आयका. आज जायती आमी कुडी खातीर जियेता, कुडींत जियेता. तुमची सोबाय तुमची सोबाय जायनाये बायली तुजी म्हजी आमची सोबाय जायनाय बायली विणलेल्या केसांची. तुजी म्हजी आमची सोबाय जायनाय विणलेल्या केसांची. भांगरा शिंगाराची. तुजी आनी म्हजी आमची सोबाय जायनाय भांगराची आनी श्रंगाराची. आणि नेसलेल्या आंग वस्त्रांची. तुजी आनी म्हजी आमची सोबाय जायनाय नेसलेल्या आंग वस्त्रांची. हांव सांगा ना देवाचे उतार सांगता. बदलाक तुजी आनी म्हजी आमची सोबाय जाय बगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची सोबाय. परते का शिकोवन येता बाबा विक्रमान सांगलें वेशधारी कोण म्हणलें आमकां कळत जाता. बायल्यान वेस केल्ल्याची वळख तरी आमी दरी येता पूण भितर वेस केल्ल्यांक आमकां कोण म्हूण कळीत जायना म्हणून. बायल्यान वेस केल्ल्याक आमी पारकी येत, बायलान मास्क घाल्ल्यांक आमी कोण म्हणून पारकी येत पूण भितर कोणें मास्क घाला पळय तांकां पारकूंक जायना. देखून सांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा. तुमची सोबाय जायनाय बायली विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंग वस्त्रांची. बगार जाय ती तुजी म्हजी आमची सोबाय जाय भितरल्या व्यक्तित्वाची. भितरले व्यक्तित्व आणि दुलोप आणि शांत काळजाचो. शांत काळजाची स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची. दुलोप आणि स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची. त्या शांत स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी. विनाशी म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां नासावन वेता. अविनाशी म्हळ्यार नासायन नासतना वेचा मोतयाची. भितरली सोबाय नास जायना, बायली सोबाय नास जाता. देखून हे पटी हांवें म्हज्या शिकोवणें सांगलें न्ही हांगा आशिल्ल्या सिनियर सिटीजनांक एक कितें म्हणटात धैर्य दिवचें उतार. आमची प्राय सडटाना आमी चड आनी चड ग्रेस्त जाता खंय. हांगा कितले जाण ग्रेस्त आसात म्हणल्यार तितकें तुमकां आतां कळटलें. आमची प्राय वाडत वतना आमी सगळीं ग्रेस्त जाता खंय. कशें ग्रेस्त जाता. माथ्यार आमकां सिल्वर केस येतात खंय, तोंडांत आमकां भांगराचे दांत येतात खंय आनी किडण्यांत आमकां मोलादीक मोतयां येतात खंय आनी आमच्या रगतांत कितें येता धराळ मापाची साखर येता खंय आनी आमच्या पोटाच्या हांड्यांत कितें येता रावानातलो गॅस येता खंय. आमी न्ही ग्रेस्त जाता न्ही. काले आमच्या उडासा काडचें ही बायली सोबाय उराणा मनशाक. तुजी म्हजी आमची बायली सोबाय लोकसुंदरी, विश्वसुंदरी, स्वप्नसुंदरी मागीर जाता सुर्पनाकी. देखून देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. तुजी आनी म्हजी आमची सोबाय जाय तें वाच बाये. बगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची. दुलोप आणि शांत काळजाच्या. स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची. त्या स्वभावाच्या अविनाशी मोतयाची जी देवा मुखार अधिक मोलादीक. ती मोलादीक. तुझें भितरलें व्यक्तित्व चड मोलादीक न्ही. बाय तो दिसता पळय जलाक. हांवें सांगलां न्ही बायली जलाक. खटारा गाड़ी अंदर जाती चमकती चमकती बाहर आती है. उसको क्या बोलते हैं औरतों की गराज बोलते हैं. इंग्लिश में ब्यूटी पार्लर बोलते हैं. क्यों ब्यूटी पार्लर बोलते हैं, क्यों औरतों की गराज बोलते हैं. खटारा गाड़ी अंदर जाती है चमकती चमकती बाहर आती है.
एकलें चेडूं बरें करून ब्युटी पार्लराक गेलें आनी म्हणालें की म्हाका बरें करून मेकअप दिचे बरो म्हाका आतां फोटो काडूंक आसा म्हजो फोटो सोबीत येजे म्हणून कित्याक तितलो सोबीत फाल्यां खंय काजार आसा गी कांय फंक्शन आसा गी ना आयच्या राती हांव जीवघात करूंक वता फाल्यां म्हजी फोटो पेपरार येतना हांव सोबीत म्हणून सगळ्यांक कळाचे म्हणालें हांव सोबीत म्हणून काल तेका हांवें न्यूज वाचलो सगळ्या संवसारांत टिकटॉकांत नांव हार्दीक एकल्या तरणाटें चेडूं 23 वर्सांचें चेडूं सगळ्या संवसारार कितले मिलियन ताका फॉलोवर्स आशिल्ले पूण ताच्या दोनीय दोळ्यांत अशी रिंगां आसून ते दोळे एकदम विकाळ काल म्हणटात एकदम भिरांकूळ दिसताले देखून ताणें जीवघात केला कसली सोबाय सोदून आसा कसली सोबाय तें दवरून आसा पण हांगा खंयची ती निमाणी वळ परत्यान वास बगार जायजी ती भितरल्या व्यक्तित्वाची भितरलें व्यक्तित्व तुजें देवाक मानवाता तर दुळोप आणि शांत काळजाचो तुजें काळीज दुलोभ आनी शांत आसा तर स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी तसलो मोतयाची स्वभाव तुजें तें आसा जाल्यार अविनाशी मोतयां तुवें जोडल्यांत जी देवा मुखार अधिक मोलादीक आनी देवा मुखार ती मोतयां अदीक मोलादीक आनी ससनाक उरचेत आसली देखून आज भाव भयणीनो मनीस सत नेना आसता फटवून पडला मनीस खाली बायले मात्र पळयत हांवें सांगलां न्ही सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 7 आनी 16 मनीस सगळें बायले मात्र पळयता सैरी सोदूंक येतना बायले मात पळयतात न्ही उंचाई मोटाई लांबाई रुंदाई मात्र न्ही पांय तिके वांगडो आसा गी पळया हातील्लो चोट्टे आसा गी पळया दान सारके आसात गी पळया केस नकली गी पळया आनी काले लिपस्टीक घालां खाली हें कितें दांपूंक गी पळया आज जायतो लोक भाव भयणीनो हांगा देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता कितें म्हणून 1 Samuel chapter 16 verse 7 पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचे रूप वा ताची उंचाई पळय नाका रूप पळय नाका उंचाय पळय नाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार हांवें केला ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें मनीस पळयता तशें देव पळयना देव पळयना कित्याक मनीस बायले रूप पळयता मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता पूण सर्वेस्पर देव आमचे काळीज पळयता मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर तुजें म्हणजे आमचें काळीज पळयता आज भाव बीन कित्याक हांव तुमकां असले दाखले दिता गी म्हळ्यार आमी मनशांनी आमच्या आंगाक आमच्या खातीक आमच्या कुडीक लागलें खतां काडूंक पळयता या ते गाय आमी काली गूण करूंक पळयता पूण भितरले गाय तशेंच दवरून आमी जियेता हांगा अवस्थेर भितरली पेकोवणी म्हणून फाटल्या 26 वर्सांत हांव देखून हांवें ती सोलोवन वरची इन्नरी लिंगांत त्या लोकांक तो कोण ती कोण म्हण कळटा मात्र न्ही संपूर्ण तरां आदलें सगळें विसरून नव्या जिविता वाट उक्ती जाता देखून खंय सरी पयलें हांव पळयतां हें असलें इन्नर हिलिंग जावं दी ताजे उपरांत दुसरे सर डेलिव्हरन्स जावं दी खंय सरी जायना म्हणून लोक ह्या अवस्थेर खातीर आशेवन राखून आसा कित्याक म्हळ्यार त्या अवस्थेर तुमी केल्ल्यांक तुमकां कळीत आसा सगळें तुजें आंत पिंत सगळें देव तुज्या मुखार हाडटा आनी तूं कोण कितें जावन आसा दाखयता कितें तुवें आनी आमी जायच जाय म्हणलें तें आमकां दाखयता देखून तेसलोनिकाकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 5:23 सांगता 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 समाधान दिता तो देव तुका आनी म्हाका समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं चिद्या तुमकां सर्वांक हर एकल्याक सर्व वाठांनी पवित्र करूं सर्व वाठांनी तुमकां तो पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार आतां एका म्हाका सा विचारूंक जाय सोम्या जेजून मुजे थंय ये तर सोम्या जेजूचें येणें मुजे थंय जाय तर तुम्ही सगळेच प्राण आत्मो आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले आसो तुझो प्राण तुझी कूड तुझो आत्मो ह्यो तिनी निर्दोषी सांभाळलेली आसो मनशा कूड आसा की ना कूड आसा की ना कूड मात्र दादलो या बायल हें सारकें समजून घेया कूड मात दादलो या बायल कुडीन असलो प्राण या जीव दादलोय न्ही एक स्त्री न्ही त्याच भाशेन तुज्या कुडीन असलो आत्मोय दादलोय न्ही स्त्री न्ही असा बाजन पटवून पडल्यान
कूड सांबाळता देखून कुडी भितर एक श्वास आसा, प्राण आसा. मात न्ही तो प्राण, तो जीव वृद्धी करूंक देवान दिल्लो एक आत्मो आसा. देखून हांवें तें कांतार केलां, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, दळणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो, ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो, मनीसांतांनी जायकी जिवो प्राणी जालो. आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, दळणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो, ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो, मनीसांतांनी जायके जिवो प्राणी जालो. जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवेत ना आमचे थंय. जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवेत ना आमचे थंय. जेजू आयला जिवेत जावन, जेजू आयला वजवाट जावन, जेजू आयला आमकां सोडका दिवंक. जेजू आयला जिवेत जावन, जेजू आयला वजवाट जावन, जेजू आयला आमकां सोडका. आमी कुडीन मात्र पिडा आयल्या वेळार कुडीन सुटका जोडूंक पळयता न्ही, त्या कुडीची पिडा निवारूंक पळयता. पूण तुज्या म्हणजे आमच्या जिवाक लागिल्ली पिडा, तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याक लागिल्लो कोड, तुजें मेळ्ळें जाल्लें तें मौन, अशुद्ध जाल्लें तुजें काळीज, वो पाताक आदारलेल्या उपरांत दावीद राय कितें म्हूण मागता किर्तन 50 आनी 1 वळ दातावन ऐका. कीर्तन 50 आनी 1 वळ दातावन साम 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. ताजें काळीज पसाळ्ळां, ताजें काळीज कितें जालां, मेळ्ळें जालां, शुद्ध जालां. देखून तो कितें म्हणटा, एक निर्मळ काळीज, निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक निर्मळ, नितळ, निष्कळ आनी पवित्र भाग्यवंत काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर आनी ह्या घाल. नव्या नितळ निर्मळ काळजांत एक नवो आत्मो तूं तीर दवर. नव्या काळजांत नवो आत्मो तीर दवर. देखून वडल बाबा विक्रमान बरें उतार दिला नितळ जावच्या विशयांत. देखून आज वचपाचें तेन्ना आमकां तयार करतात. आमी कितली नितळ आसा मनांत, काळजांत, कुडींत, आत्म्यांत. भायल्यान आमी नितळ न्ही जावं पुरो, थोडी आमी सकाळीं नातावन सांजेरी नाता, घडयो घडयो वचून हात धुता, घडयो घडयो वचून तोंड धुता, घडये घडये आमच्या हर एकल्याच्या बॅगांतच आसा मेकअप किट. पावडर घालता, लिपस्टीक घालता, दांतोनी काडून केस बरें करून उगोवन बरें चिक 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 मार. सकाळीं कामाक येता न्ही, सांजे काम जाल्या उपरांत फ्रेश जाता. पूण तूं आनी हांव आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत आनी आत्म्यांत कितले नितळ जाता. देखून आतां पाटी परतून पाटी थेसलोनिका घरां बरयल्या पयल्या पत्रांत 5:23 समेन जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार सोरसपरा बापानच तुजे ते येवन, कित्याक तूं ताजें मंदीर म्हणून तुजे ते येवन बिडार करी जाय तर तुम्ही सगळेच हांवें आनी तुवें आमी सगळेच प्राण, तुजो प्राण, आत्मो तुजो आत्मो आनी कूड आनी तुजी कुडी निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. निर्दोशी सांबाळलेली आसूं, कसलोच दोश नासतना. आनी निर्दोश म्हणटाना कशें, जेजू तसलें जिवीत, जेजू तसली कूड, जेजू तसलें मौन, जेजू तसलो प्राण, जेजू तसलो आत्मो. पेद्रूचें पयलें पत्र 1:18 आनी 19. 1 Peter chapter 1 and verse 18 तावन ऐका 21 पर्यंत. तुमच्या पूर्वजांतान देवून आयिल्ल्या, देखून आमच्या पूर्वजांनी आदारलां पाताक, आमी आदारता पाताक, आमच्या मालगाड्यांनी, आमच्या कुटुंबादारांनी आदारलां पाताक. देखून तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या तुझ्या आनी सालींतली, म्हज्या आमच्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमकां सोडयल्यांत म्हणून तुम्ही जाणात. तुम्ही जाणात. अशें सोडयल्लें, अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान रुपयान न्ही, रुपयान तुका नितळ करूंक जायना, भांगारांनी तुका नितळ करूंक जायना, न्ही बुडोवनी तुका नितळ करूंक जायना.
सारकें देवाचें उतर चीत दिवन आयका. आज हांव संतोश पावता हे आमच्या देलपीन बाया बरी सगळ्यांनी देवाचें उतार आयकून ती स्वता मानून घेतली जाल्यार तिजे बरी आज सतान आनी आत्म्यान आमी मागोवंक शिकता. कितलें बरें मागणें हांगा म्हजो आत्मो संतोशान उमाळटालो ती मागतना वडून. तसली सतां तसली एक कितें म्हणटा सगळे उगडापे जाल्ले गुट. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार अशें सोडयिल्लें अशें सोडयिल्लें रुपयान वा बंगारान रुपयान या बंगारान वा नासतल्या मलान नासतल्या खंयच्याय मलान मालान न्हय. बगार बगार आई बावीन आई बावीन आणि कतावीन शेळयेच्या वळ्या आई बावीन आणि कातावीन शेळेच्या म्हणजे क्रिस्तच्या अमोळीक रक्तान क्रिस्त जावन आसा आई बावीन क्रिस्त जावन आसा कतावीन. जेजू थंय क्रिस्ता थंय कसलें कत म्हणलें आयब म्हणलें पाताक म्हणलें नातल्लें ना भाव भयणीन. आनी तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचें पवित्र करचें जावन आसा. तुका आनी म्हाका आमकां सोडोवचें जावन आसा. सोडयिल्लें जावन आसा कोणें आई बावीन कातावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्तच्या अमोळीक रक्तान अमोलीक रक्तान. खूड आमी उदकान नितळ करयेत पूण तुज्या जिवाक लागलीं कथां पातका वरवीं तुज्या जिवाक आयिल्लीं ती कितें कल्मशां अशुद्धपण नितळ जायचे तर एकच वाट क्रिस्ताचें अमोलीक रगत. देखून हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां याजकांनी बिस्पांनी आनी श्रेश्ठ याजकांनी कोणी कितलीं मिसां भेटयल्यार तुजें म्हणजे आमच्या पाताक बॉक्साना म्हण हांव सांगना. एप्रेमा पयल्या पत्रांत 10 आनी 11 सांगता. कित्याक म्हण आतां तुका समजायचें पाताक तुज्या कुडीन केलां जाल्यार पात कसो वसो ताजें खत ताजें कल्मश ताजें अशुद्धपण ताजें आयब लागता तुज्या जिवाक प्राणाक. ऐका हर एक याजक Hebrews chapter 10 verse 11 हर एक याजक दिसपडते आपले मनियरपण चलयता. सोमा चित दिवन आयका तुमकां हें उतार तुमी कितें करचें नियाळ करचें हर एक याजक हर एकलो याजक आपले मनियरपण दीस रात चलयता. आनी परत्यान आनी हर एकलो याजक संवसारांत परत्यान 300 बलिदानां भेटयता. मिसाचें बलिदान परत्यान भेटयता. हर एक दीस भेटयता. थोडे सकाळीं सोनवारचे 2 आयतारचे 3 भेटयतात. तरी या बलिदानाक पाप काडची सकत आसना. कोणाचें पाप काडची कोणाच्या पाताक नितळ करची सकत ना. आनी आमी कितलें पटवून पडल्या आमी कितलीं पातकां केल्या वचून एक मिसाक वचून आयल्यार म्हजी पातकां बॉक्सांत म्हणलें ना पूण क्रिस्तान पूण जेजू क्रिस्तान सर काळांच्या पातकां खातीर सर्वांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान बलिदान कुर्साचेर ताणें भेटयलें. आनी तो आतां त्या बलिदानाक तुजी म्हजी आमची पातकां धुवन काडची सकत आसा. मुझे खाती मुझे पास मोजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खाती रगत वारो म्हाका ताणे बचाव केलो. पातकां खाती रगत वारो म्हाका ताणे बचाव. आज भाव भयणीनो तुज्या कुडीन पाताक केलां जाल्यार त्या पातका कारण तुजे ते असलो तो जीव तो प्राण मेल्ली मोठी पातकां करता ते सांगा. खंयच्या मेल्ल्या आनी जीव कुडीनी पातकां केल्ली तुमी पळयल्यात. चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी बोगनांनी जाता. कित्याक करिनात जीव ना तरी पाताक कूड करता वय पूण करयता कोण. आतां जीव म्हळ्यार कितें असो जीव गी म्हणटात न्ही मोठो आसलो लंबो आसलो दिंडो आसलो जीव म्हळ्यार कितें प्राण म्हळ्यार कितें इंग्लिशान सोल म्हणटात. सोल तुजो जीव म्हळ्यार प्राण आनी जीव म्हणल्यार प्राण म्हणल्यार इंग्लिशान सोल म्हणटात. ताका 3 संगती तातूंत वांटपून आसात. तुज्या जिवाक संबंद जाल्ल्यो 3 संगती तुज्या हाका प्राणाक आटापून आसात. मायंड वीच थिंक्स, हार्ट वीच फील्स, देर इज अ विल वीच डिसायड्स
कॉन्स्टिट्यूट्स युअर सोल. तुजो जीव, तुझ्या जिवाक 3 संगती आठपण आसात. एक चिंचें मन, एक बोगचें काळीज आनी एक निर्णय घेवची एक कितें म्हणटात खुशी, विल. आनी ह्या मना वरवीं चिंतून ह्या काळजान भोगून तुज्या इच्छेन म्हणटा, इच्छेन ते निर्णय घेवन आज आमी पताका धरता. देखून तो आज आमी वाचता फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वाचो 2 आनी 5. फिलिपियन चॅप्टर 2:5. तुमचें मन जावं दे. ऐका, तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. देखून हांगासर तुमचे ब्रेन वॉश जायना, आमचे मायंड वॉश जाता. हांगा भाव भयणीन पयलें तुज्यान म्हणजे आमचें मायंड वॉश जायचें. कितें वाचलें? तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. क्रिस्त जेजूचे मन जावं. मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर. मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर. काळेज मुझे खलतें कर, जिवीत मुझे बोळें कर. काळेज मुझे खलतें कर, जिवीत मुझे बोळें कर. काळीज मुझे खलतें कर, जिवीत मुझे बोळें कर. मुझे पवित्र आत्म्या मुझे तै जिये. पवित्र आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या आत्म्या मुझे तै जिये. मुझे तै जिये. मुझे तै जिये. मुझे तै. मन मन देखून देवाच्या उतर कितें वाचलें? तुमचें मन, तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन क्रिस्त जावं. जेजूचें मन जावं. सैमान तो देव, ताजो सैम संवसाराचो न्हय, ताजो सैम दैवीक सैमान तो देव. आनी तुजे आनी म्हजे आमचे सैम देव, पूण आमी तो वगडायला. उत्पत्ती ग्रंथा वचो 1:20-6. तुका आनी म्हाका हे देवान रचतना ताज्या सारक्याचो आनी सुरपायसो जावन रचला म्हणटा देवाचें उतर. म्हळ्यार तो सैम तुजे ते म्हजे ते आमचे घाला. नितळ मन, निश्कळ काळीज, निश्कळ कूड, मात्र पवित्रपणाचें जिवीत घेवनूच आमी संवसाराक आयल्या न्ही एक पातकी जावन. ऐका, जेनेसीस चॅप्टर 1:26. आणि देवान म्हळें आमच्या स्वरूपाचो, आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो, आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करूया. वळ्यानी गी आमी मनीस देवाच्या सारक्याची, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक दे. देखून आमी मनशा सारक्याची न्ही, देवाच्या सारक्याची. पूण दुळीत जावन आयिल्ल्या कुडीक आमी चड कितें म्हणटात इम्पॉर्टन्स दिता. हें देवाचें सारकें स्वरूप आमकां आयिल्लें तें आमी सांबाळी नासतना आमी वगडावन घेता. देवान म्हळें आमच्या सारक्याचो, आमच्या स्वरूपाचो, आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो, आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया. मनशाक आमी करूया. आनी देवाचें सारकें कितें? पेद्रूचें पयलें पत्र वचोर 1:15, 1 Peter chapter 1:15. देवाचें सारकें कितें? बगार तुमकां आपोणें दिल्लो, तुमकां आपोवणें दिल्लो, तुमकां रचल्लो, तुमकां जिवीत दिल्लो देव. जसे भाग्यवान, जशें भाग्यवंत तशी तुमी सर तुमच्या साली. देवाचें सारकें कितें? भाग्यवंत. ह्या लेविटिकस चॅप्टर 19:2. लेवी शास्त्रा वचोर 1:2. देव कोण? भाग्यवंत मात्र न्ही, देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमी आपणायलां तर तेंच आमी जोडी जे कशें. ऐका, इस्रायलीचे सगळे सभे कडेन उलोवन, सगळ्या सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया, पवित्र जाया. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. देवाचें सारकें कितें? देव पवित्र. पवित्र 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 दळभरांचो सर्वे, ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वोदा. पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस्पर, ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्व. जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र, आमी जैसे पवित्र. देखून आतां पवित्रपणांत जियेया न्ही. कुडीच्या खाली कुडीची नितळाय, कुडीची सोबाय, कुडीचें कितें म्हणटात अलंकार, श्रृंगार कर्ण न्ही भाव भयणी.
कीर्तन 29:2. Psalm 29:2. पवित्र मुस्तायकीन सोनो सरस्पच्या मंदिरांत या म्हणटा देवाचें उतर. ऐका Psalm 29:2. सरेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सरस्पराक ताच्या नावाची ताच्या महिमा दिया. नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी नेसोनो सर्वेस्पराचे आराधन करा. बोल्या न्ही पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार कितें? पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार कितें? हांवें घाल्ली मुस्तायकी की तुमी घाल्या तुमी पवित्र जाता, हांवें घाल्या हांव पवित्र जाता. पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार कितें? पवित्रपणाचें जिवीत, भगवंतपणाचें जिवीत, शांतीपणाचें जिवीत, भक्तीपणाचें जिवीत, देवासपणाचें जिवीत, साद्यापणाचें जिवीत. काली बाबा अँड्रून उल्लेख केलो. एका भयणी सबार काळतो तांची शिकोवण आयकोवची. एका भयणीन म्हळें की हांवें जायत्या शिकोवणदार हांव बळयता बिग जेचेर आनी दुसऱ्या चॅनलांचेर, आनी तुमकां जायते दिसता जायतीं वर्सां हांव पळयता आयकता. पूण हे आमी पळयता ते कितें म्हणटा शिकोवणदार ते दीस वेता वेताना बदलतात. तांचे कितें म्हणटात थोडे ब्रदर आसले मागीर पास्टर जातात, थोडे काले नांवान ब्रदर सुवान मागीर रेवरंड जातात. मात्र न्ही तांच्या हातूंय म्हळ्यार थंय आल्तार ह्या वेदीचेर रावल्या वेळार ते तांचे नेसान बदलता, तांचे फॅशन बदलता. सादे आसले एकूच फावटी मागीर गॉगल्स घालून येतात, ना सूट घालून येतात, ना व्हडलें ब्रेसलेट घालून येतात, ना जाल्यार व्हडले घालून शूज म्हणी घालून दोगां तेका काण घेवन लोकांक वेदीर आपोवन बदलतात. पूण तुमी इतलीं वर्सां देवाचे उतार दिवन आसात, तेंच सादेपणाची मुस्तायकी नेसून देवाचे उतार भक्तीपणान तुमी दिवन आसात म्हणाली खंय. तशें हांगा तुमचे मदें आनी एक भयण आसात. थोड्या दिसां पयलीं ती म्हजे कडेन उलोवन मारले ती काय नाडूंक आयिल्ले खंय कुटुंबाचींच. पयलीं तो आसलो, पयलीं तो सोर आसलो, पयलीं तो बंदिवान आसलो, पयलीं तो काल व्हडलो काले विलन आसलो, पयलीं तो कोण व्हडलो म्हणटात न्ही. आतां तो सगळो बदलला, आतां तो देवाचे उतार दिता, ताचे आयकूंक ये तूं आनी कितलें बरें जाता म्हण खंय. आनी तो कोण म्हणून ताणें सांगलें आनी पळयलें खंय एक शिकोवन पळयली. आनी शिकोवन पळयतना बरे शूज घालून, व्हडलें ब्रेसलेट घालून, बरें हाजे भांगराचें वॉच घालून, जायत्यो हाताक मुदयो घालून, बरी गॉगल्स घालून, सूट बूट घालून तो देवाचे उतार दिता खंय. ह्या भयणीन तिका सांगलें खंय जर तर वो भाव देवाचे उतार दिता वय तर हांव येवंक तयार आसा. पूण ताणें आनी पुरो दवरलो गॉगल्स घाल्लें भांगार आनी काण साद्यापणान तो देवाचे उतार दिता जाल्यार खंडीत हांव आयकूंक येता म्हणालें खंय. आनी तुमकां कळालें ल्हान ल्हान दाखले दिवचे. आज हांगासर आमी तुमकां भाव म्हयने संवसाराची ग्रेस काय जोडून दिवंक ना उबे ना. सर्गींची ग्रेस काय तुमी आपणायचे म्हणून, शांत समाधान तुमी आपणायचे म्हणून, तुमी हाळू जायचे म्हणून. हांगा ताणें भायर गेले आनी साहित्यांक नाडूंक सुरू केलां. हांगा आसात एक भाव आनी भयण, तांणी बरी जाप दिल्या, म्हाकाय तांणी फॉरवर्ड केल्यात. आमकां संवसारान मेळनातली शांती हांगा येवन मेळ्ळ्या. आमकां येदोळ जेजूची वळख जावन हांगा येवन आमकां आमी जेजूचे एकवटांत आसा, मोगांत आसा, शांती समाधानांत आसा, सगळे हाळू जावन आसा. तुमी हांगा आसो आनी जोडिल्ले हॉकडावन भायर गेल्यात नाडी नाकात म्हणून बरें करून तांकां मेसेज घाल्या आनी ती मेसेज म्हाकाय फॉरवर्ड केल्या. भावा भयणीनो, देवाचे उतार आयकोन नव्या जिवितांत आमी हाळू जायचे. वडोल भावा नैजिलान कितलें बरें मागणें केलें. ताका वयर दोन सांगचें न्ही कितलें बरें मागणें केलें. मागीर स्वताक ताणें साक्ष दिली. हांगा रिती पाळूंक, रिवाज्यो पाळूंक मागीर आमकां आयको मेळटलें. वडोल भावा विक्रमानी सांगलां बायल्यो रिती रिवाज्यो पुर्वजांच्यो त्यो पाळच्यो न्ही भाव भयण. देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जावचें. एक नवी रस्न हांवें सांगलां तुमकां. आमी देवाचे उतार आयकोन जेजूक सत मानला जाल्यार आमी कोण कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र 5:17 2 Corinthians chapter 5:17 देवाचे उतार आयकोन आमी जेजू खरेंच स्वीकार केला तर आमी जायचे नवी रस्ना म्हणटा देवाचे उतार. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जी येता, कोण एकलो क्रिस्तांत न्ही खंयच्या सभेंत, न्ही खंयच्या एका पंगडांत, न्ही खंयच्या एका मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेंत. कित्याक तुमकां समजना. वडोल कितलें बरें करून ताणें साक्ष दिवन तें मागणें केलें. सभेंत आसलेल्या वरी हांव जावं पुरो क्रिस्तांव जावं पुरो, पूण आज जेजू तें आसलेल्या वरी हांवें क्रिस्ताचो जाला. मात्र न्ही हांवें जिवीत जोडलां, हांवें सुटका जोडल्या, हांवें सोडवण जोडल्या.
आज हांवें सांगलां आतां आमी जेजूसाची आसतना मरतना जेजूसाची आसतना मेल्ल्या उपरांत आमी कोण येता की सर्गांव येता हांवें सांगलें लिव वीथ जीजस यू वील डाय वीथ जीजस फॉर एवर एंड एवर यू वील बी वीथ जीजस. कितें वाचलें तशें म्हळ्यार तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जी कोण येता एकलो तर क्रिस्तांत न्ही धर्मांत न्ही जातींत न्ही कुळयेंत न्ही सभेंत न्ही संस्थांत न्ही एका सेवकाच्या पोंगडांत देखून हांगा मेंबरशीप आसा गी तुमकां हांगा एजे म्हणून तुमी रजिस्टर करचे मोत्ते आसा गी हांगा तुमी पार्टीक गेल्ल्या उपरांत ती सभा सोडा तुमचे कुटुंब सोडा आनी तें पुरो सोडा म्हूण सांगलें आसा गी. बदलाक नवीन जाया बोरीं जाया क्रिस्ताच्या मोगान बरा उजवाड जावन वसा पृथ्वीचें मीठ जावन वसा शांती जावन वसा समाधान जावन वसा हेरांक जिवीत जावन वसा म्हण तुमकां पार्टी तुमच्या तुमच्या कुटुंबाक धाडटा पार्टी तुमच्या तुमच्या वाड्याक धाडटा पार्टी तुमच्या तुमच्या समाजाक धाडटा पार्टी तुमच्या तुमच्या फिरगजेक धाडटा पार्टी ह्या संवसाराक धाडटा संवसाराचे जावन न्ही जळचे क्रिस्ताचे दिवे जावन. काही सुकोनी कोणी सांगलां की हें कर तें कर हें सोड तें सोड देवाचें उतार दिवन नितळ जाया निस्कळ जाया निर्मळ जाया पवित्र जाया हाळू जाया मात्र न्ही क्रिस्तासवें नवें जाया. कोणी तरी एकलो क्रिस्तासवें आसा तर तो एक नवी रचना तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें पोरणे तें सगळें गेलें आनी सगळें नवें जालां. सगळें नवें जालां नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू. देखून हांगासर भाव भयणीनो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां नव्या जिविताची वाट उक्ती करता. ताज्या पयलीं आमचें तें कितें आसा मेळ्ळें अशुद्धपण म्हणल्यार आमी जाणा जाय देखून आज पयल्या वाचपान जावं दी शुभ वर्तमानांत जावं दी ह्या दुसऱ्या वाचपान जावं दी संवसाराक सरी जाल्लें कुडीक सरी जाल्लें मेळ्ळेपण मात्र आमच्या मुखार दवरलां तें जाणा जावन कूड आमी हें सांबाळीचो जाल्यार त्याच प्रमाणे प्राण जीव कितलो सांबाळीचो जाय तुजो आनी म्हजो आत्मा आमी कितलो सांबाळचो जाय म्हणल्यार आमी जाणा जावचे खातीर. देखून आयकुया लेवी शास्त्र हाचें पयलें वाचप आनी आवाज स्वर 13 वळी 1 आनी 2 आनी उपरांत 4:30 तावन 6:30 पर्यंत. सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हणलें ताच्या पयलें वयर कितें बरयलां मनशाचें कोड मनशाचें कोड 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 म्हळ्यार कितें कोड म्हळ्यार कितें लेप्रोसी म्हणटा आमी इंग्लिशान वय मू कोड लागला आतां कोडकार तितले पळोवंक मेळनात आतां कोड ऑलमोस्ट हें जालां म्हळ्यार नपयस जालां पूण दुसरें कोड मनशाक लागला मनशाच्या खातीक न्ही मनशाच्या मोतीक कोड लागला मोतीक कोड लागला काळजाक कोड लागला आमच्या चिंतपाक कोड लागला आमच्या बोगनाक कोड लागला आमच्या उतरांक कोड लागला आमच्या करण्यांक. देखून तो हांगा एक दृश्टांत मात्र मनशाचें कोड सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हणलें एका मनशाचे कातीचेर सूज वा फोड वा खत दिसून येत जाल्यार ताका कोड लागला म्हण चिंतूंक कोड भायरूच दिसता उठोन दिसता भाव भयणीन मनशाच्या आंगार पोट पडटना उठोन दिसतात की ना केसोळी जातना उठोन दिसतात की ना खंय सांदी मुल्यान जाल्यार उठोन दिसना जाल्यार वचून डाक्टरा दाखयतना ताका कळटा की ना सुजला हा मनशाच्या कातीचेर मनशाच्या आंगाचेर पडुल्ले फोड खतां दिसून येता जाल्यार देखून ताका याजक आरोना लागीं वा ताच्या पुता मदल्या एका याजका लागीं व्हरूंक जाय. 6 जाण कोड आसा म्हळ्यार ते स्विकार करिनात 6 जाणांक पिडा आसा म्हळ्यार ते स्विकार करिनात डॉक्टरान सांगल्या शिवाय. देखून डॉक्टर सची कित्याक वचाचें तुजी पिडा तुका दाखोवन दिवंक कसली पिडा तुजे थंय आसा म्हणलें तुका कळीत कर वय मू हे पळय टेस्ट कित्याक ब्लड टेस्ट कित्याक ECG कित्याक आनी परत आतां MRI कित्याक CT स्कॅन कित्याक आनी कालें सोनोग्राफी कित्याक सांगा पिडा तुजे थंय आसा या ना म्हणलें दाखोवन दिवंक. भितरल्या पिडेचे भायले सिमटम्स म्हणटा आमी पिडा खंय आसा कुडी भितर आसा पूण ताचो परिणाम खंय आसा भायर आसा. ताप खंय आसा परिणाम आंग उण शेळ खंय आसा
पूण ताजो परिणाम आं बरें आसा कोंकणी खंय आसा पूण ताजो परिणाम आज कित्याक तुमी सांगचे भोवशा तुमी आनी मुखार धाकटरा सशीमेच्या बदला म्हजे सशी येतात की म्हणून वो आमची पिडा बरी करून दाखोवन दिता म्हणून हे भायले सिमटम्स म्हणटा आमी भितरल्या पिडेची पिडा भितर आसा हे भायले गुर्त इशारे देखून तो असल्याक आसा जाल्यार दिसता जाल्यार कातीचेर पोडू ह्या कथा तांणी वसा जाय कोणा सरशी याजका लागीं आरोना सरशी आनी ताज्या पुता सरशी म्हणजे याजका सरशी तांणी वसा जाय तो मनीस कोडकार तो अशुद्ध याजकान 44 तो मनीस कोडकार तो अशुद्ध याजकान तो अशुद्ध म्हूण परगट करूंक जाय ताका मातयेचे कोड लागला देखून पळयाक न्ही परिशीलन म्हणटा आमी परिशीलन करीत तर्जुमो करीत देखून हांवें सांगलें आनी अनरिफ्लेक्टेड लायफ इज नॉट वर्थ लिवींग ल्हान ल्हान अशेले सिमटम्स आमच्या कुडीचेर येताना कसले गायज जाताना पोड येताना आनी केसोळे जाताना आनी कितें जाताना आमी धांवता सोदून काडूंक त्याच प्रमाणे तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत त्या दाळा आमचें परिशीलना जायचे एन अनरिफ्लेक्टेड लायफ इज नॉट वर्थ लिवींग म्हणजे मौन कसलें थोड्यांक तुमकां खंय अप्रूप आयिल्ल्यांक दिसता कोणा म्हाका वोण नाडला म्हणून पूण कितलें गरजेचें सदांय धाकटो तशें आमी वचना खरें पूण वर्सा हे आमी मेडिकल चॅकअप करता ना आं कुडीक संबंद जाल्ले मेडिकल चॅकअप वर्साक हे करता जाल्यार आमच्या जिवाक संबंद जाल्लें कित्याक करूंक आमी फाटीं सरता आमच्या आत्म्याक संबंद जाल्लें करूंक कित्याक फाटीं सरता आज कितलें गरजेचें पळया आनी वेळार परिक्षा करिना जाल्यार कितें जाता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा वय ल्हानशी पिडा फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज थर्ड स्टेज फर्स्ट स्टेजीक आमी वचून गेल्ले जाल्यार चिंतून पळया फर्स्ट स्टेजीचेरच आमी जर तर वचून डाक्टरा मेळोन मागीर ताका ट्रिटमेंट घेतलें जाल्यार केदाळागी गूण जाते वय परत आमकां भलायकी वय की न्ही त्याच भाशेन आमच्या आत्मीक पिडे कितें तशेंच मा भयणीनो आज आमी खंय गी एक पोटी वर्सां गे पोटी या थोड्या वर्सांक गे पोटी त्या वरवीं आमचें सगळें जिवीत विबाडलां कश्टाचें जालां कंतीचें जालां बेजाराचें जालां पूण सदां काळ आशिल्ल्यांक हांव तुमकां सांगता न्ही 26 वर्सां 26 इयर्स हर एक दीस हर एक घडी म्हणल्यार म्हज्या जेजू सवें सोम्या सोवें जियेतेल देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच कोरपा ताची सोम्या सो जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा ही तपासणी केल्ल्या उपरांत वो ह्या जग तपासणी केल्ल्या उपरांत कितें म्हणटा तो 44 परत्यान वाच तो मनीस कोडकार तो अशुद्ध याजकान तो अशुद्ध म्हूण परगट करूंक जाय परगट जाता वो मनीस पिडेस्त आज इतले जाण आस्पतालांत भरती जाल्यात एक ना एका पिडे वरवीं वय तांचे सर्शीन तूं गेल्यार ते बोलायकेंत आसात की पिड्यांत आसात तांकां तूं विचारल्यार ते सांगतात की ना कसली पिडा म्हणून सांगतात की ना कोणे तांकां ती पिडा म्हणून आसा म्हूण सांगलां आं त्याच भाशेन हांगा ह्या जगान एका कोडकाराक कसली पिडा तुजे थंय आसा कोड तुजे थंय आसा अशुद्धपण तुजे थंय आसा म्हणून ताका दाखोवन दिजय दाखोवन दिजय भाव भयणीनो आनी तुमकां हांगा दाखोवन दितना फर्स्ट स्टेजीचेर दाखोवन दितना थोड्यांक नाका फोर्थ स्टेजीक राखून रावतात की सगळ्यांक सत्यान आसल्या उपरांत विबाडलेल्या उपरांत कंत बेजाराय देजस्पर जावन धरणी शेवटाल्या उपरांत तुमी राखून आसात की कितलें गरजेचें पळया न्ही टायम टू टायम रिफ्लेक्शन टायम टू टायम कितें म्हणटात आमच्या जिवाचें जिविताचें परिशीलन करचें कितलें गरजेचें पळया आनी तो ह्या कितें म्हणटा मागीर वळ कोड लागलेल्या मनशान पिंजलेली मुस्तायकी न्हेसूंक मात्र न्ही पिडेस्त मनशाक जाय जाल्यार तुमचे बरी न्हेसोंक जाता की बरे बरे साडयो रस्माच्यो बरे बरे ड्रेस घालूंक जाता की पिडेस्त लोक आनी ते ऑपरेशन थिएटरा वरीचे जाल्यार आसल्या पुराय काडटात आनी तांच्यांत घालतात न्ही हांगाय तशेंच पिडेस्त लोकांक
ताजी मुस्ताकी पिंजूंक जाय आणि आपले केस उगे नासता सोडूंक जाय मात्र न्ही तो पिडेस्त म्हणल्यार सगळ्यांक ताणें दाखोवंक जाय ताणे आपल्यो मिशो धांपूंक जाय मात्र न्ही मिशो म्हणटाना हांव दादल्याचे म्हण श्रेश्ठ आतां न्ही त्यो मिशो ताणें धांपूंक जाय आणि अशुद्ध म्हूण बोव मारूंक जाय सगळ्यां मुखार हांव अशुद्ध हांव पिडेस्त हांव पातकी म्हणून ताणें बोव मारूंक जाय बोब मारूंक जाय पळय असली पीड आयल्यार कसली परिस्थिती जाता पळय लोक तुजे सशी येवंक आतां कोरोना आसा म्हणटा कोणी येतात गे लागीं कित्याक येनात कित्याक येनात आखो कोवीड पॉझिटिव्ह हांवें पोर एक मॅसेज वाचली इयर 2019 इयर ऑफ नेगेटिव्ह खंय पुराय नेगेटिव्ह इयर 2020 सगळ्यांक कितें जालें पॉझिटिव्ह जालें पूण आतां 2021 कितें जालां इयर 2019 नेगेटिव्ह ताका नेगेटिव्ह म्हणटाना बी येताले 2020 पॉझिटिव्ह म्हणटाना बी येताले आनी 2021 कोणाक बी येतात आतां कोणाक बी येतात आपूण नेगेटिव्ह जालां आपूण पुराय टोटली कितें नील जालां म्हणलें कोणाक समजना दोनाय ती खंयच्यात संवसारीक रितीन मात्र न्ही आमच्या आत्मीक रितीन आमी पुराय एम्प्टी जाल्या शुन्य जाल्या तसली भिरांत उपजोवची एक परिस्थिती आयली हांगा देखून हांव अशुद्ध देखून ताणें तसली मुस्तायकी केलीचे केस सोडीचे मिशो दांपीचे आनी लोकां ताणें पयस सराचे विंगड करची एक परिस्थिती त्याच भाशेन भाव भयणीनो तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्म्याक ह्या जिवाक लागलो कोडी अशें आमकां विंगड करता देवाच्या संबंदांतावन पेल्याच्या संबंदांतावन आमकां विंगड करता आनी तसल्या मनशाची मागीर व्हडलो सांगला न्ही बाबा ताका खुशी आसल्या बरी तो खाता जेवता पियेता गमाता मारता आनी जियेता तसलो मनीस हेरां सांगता बरसोंक ताका लज दिसता पूण तशें न्ही देवाची भुरगीं वडोल सोड्यान सांगला न्ही एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच काळजान तुजो गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जियेवंक न्ही दैवी कुटाम म्हणटाना भिरांत आसा गी सांगा लज आसा गी हांव मर्याद आसा गी सांगाता मेळच्यो म्हळ्यार संतोश वय मू खंयसर दोग बुवातेक सांगाता मेळटा थंयसर आस तांचे मोदेगाद येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसाव ऑलमोस्ट एक वर्स म्हणालो बावराणी आदल्या फेब्रुवारीन तो गेल्लो ह्या कोविडा वरवीं कोरोना वरवीं येवंक जावना ताका पूण आतां परत देवाच्या भुरग्यांक सांगता ह्या दैवी कुटुंबांत येतना कितलो संतोश वर्सभर ते देवाचे उतार आयकनातल्या वेळार तुमी समजून घेया एक वर्स तुमी नांवनान जाल्यार कितलें गलीज कितलें अशुद्धपण बघता वय की न्ही एक वर्स कित्याक एका दिसा तुमी नायना जाल्यार दुसऱ्या दिसा तुमकां कितें बघता थोड्यांक संवय जाल्या एक हप्तो नायना जाल्यार तांकां कांय जायना न्ही पूण कशें बघता सदांय नातेल्यांक एक दीस नायनातल्या कशें बघता न्हिदो घ्या म्हूण बघता की न्हिदल्यार न्हीद पडटा की असली परिस्थिती आमकां समजता जाल्यार त्याच भाशेन आमच्या मतींत आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत म्हळ्यार आमच्या आत्म्यांत आमी नितळ ना जाल्यार आमी कशें जियोंक शकता देखून हाळू जायचें जाल्यार भाव भयण तुजें म्हजें आमचें मोन नितळ जायचें माथ्या वाचो शुभ वर्तमाना वाचोर 5 आनी वळ 8 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो नितळ मन तुजें मन नितळ आसा जाल्यार कितली भागी म्हणटा हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार देव तुजे समोर आसा देवाक ती पळयतली म्हणटात देखून तो ह्या मनशाक ह्या जागांनी डिक्लेअर केला तो कोड लागलेलो देखून ताणें कितें करीत पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध पिडा आसता पर्यंत तो अशुद्ध
देखून ताणें एकसुरो जियोंक जाय. पळ्या ताका विंगड केला, एकसुरो जाला. ताणें शिबिरा भायर जियोंक जाय. ताणें शिबिरा भायर जियोंक जाय, समाजा भायर जियोंक जाय, संस्था भायर जियोंक जाय आनी दैवी कुटुंबा भायर जियोंक जाय. असली गत तुका आनी म्हाका आमकां येजेगी. कुडीक लागलो कोड तुका अशें विंगड करता जाल्यार तुज्या कुटुंबांत हांव, तुज्या समाजांत हांव न्हू, तुज्या सभेत हांव न्हू. त्याच भाशेन भाव भयणीनो, तुज्या म्हज्या आमच्या आत्म्याक आनी आमच्या जिवाक लागलो कोडी तुका आनी म्हाका आमकां विंगड करता. देखून तो एकलो कोडकार जेजू सरशी येता. आयच्या शुभ वर्तमानान मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1:40-40 मार्क चॅप्टर 1 and verse 40 to 45. जेजू एक कोडकाराक नितळ करता. तसलोच एक कोडकार आतां परतून कुडीक लागलेलो कोड त्या कोडकाराक जेजू नितळ करता. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडोवन अशें परती लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. पळया न्ही तो आयला कोणा सरशी, आयला कोणा सरशी, तरी कोणा सरशी आयल्यार आमी नितळ जाता. कोणा सरशी आयल्यार आमी नितळ जाता. हांव कितले फुडें सांगलां, पवित्र जावन जेजू सरशी येनाकात, पातकी जावन जेजू सरशी या पाटी वेताना तुमी कितें जावन वेतात, पवित्र जावन वेतात. तो आयल्लो नितीवंता खातीर न्ही. मातेवचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9:13. मॅथ्यू चॅप्टर 9 verse 13. तो नितीवंतां खातीर भाग्यवंतां खातीर येवंक ना, तो आयल्लो कोणा खातीर, म्हाका जाय दया, म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. हांव आयला पातक्यांक, हांव आयिल्लोच पातक्यां खातीर, भाग्यवंतांक न्ही. भाग्यवंतां खातीर न्ही. हांगा येवन आतां तुमी जेच्या मोगान भरल्यात जाल्यार हांगा येवन जेजूचो मोग आपणावन, जेजूची काकूट आपणावन, ताच्या बॉक्सांनी आपणावन आज तुमी जेजूची जाल्यात. वय मू, वय की न्ही, वय की न्ही. हांगा येवच्या पयलें, हांगा येवच्या पयलें तें मेळ्ळें, ती कुसाडाय, तें अशुद्धपण, तें पातकाचो बरो घेवन आयिल्लें. वय मू. पूण जेजून आमकां कितें केलां, पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें. आज पळया न्ही, सतां पळया. जेजूच्या आयिल्ल्या वरवीं आमी नितळ जाल्या. जेजूच्या आयिल्ल्या वरवीं आमी आमचें जिवीत आज नवें जालां. देखून हांगा वो कोडकारी जेजूक तेंच म्हणटा, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आज हांगा असले हर एकल्यानी म्हणूंक जाय, वय जेजूच्यान म्हाका नितळ करूंक जाता, जेजूच्यान म्हाका बरो करूंक जाता, जेजूच्यान म्हाका म्हजें पातकी जिवीत सांडून पवित्रपणाचें जिवीत जोडून दिवंक जाता. कोणाचेर खंडीत जाता. तुका आसता जेजूच्या हातांत दवरताय तर. कितले फुडें सांगलां तुमकां आसता तुमी कोणा भेटया. रोमाकारां पयल्या पत्रां 12:1. रोमन्स चॅप्टर 12 verse 1. सांत पौल म्हणटा न्ही रोमाकारांक, भावानो भयण्यांनो, देवान आमचे वयर दाखयलेले, देवान खरेंच आमचे वयर दाखयलेले ओड काकूल दिसो बॉक्सान्यासो उगडास खाण हांव तुमचे लागीं तुमचे लागीं पोरांता प्रार्थिता. ताका मानतात तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकां तुमी देवाक समर्पण दी जाय. हेरांची गजाल नाका आमकां. तुमकांच तुमी जेजूच्या हातान घाला. तुकाच तूं जेजूच्या हातान दवर आनी पळय जेजू तुका कितें करता. देखून हांवें तुमकां तें ल्हानशें मागणें करून दिलां, जेजू तूं म्हजो आनी हांव जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं म्हजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू. ल्हानशें मागणें तुमकां तुमी जेजू भेटयला जाल्यार एक तुमी भेटयलेली एक काल म्हणटात ल्हानशी एक रुजवात, तितलेंच. जेन्ना तूं सांगताय उसारताय जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हण तुवें जेजूक भेटयलेली एक रुजवात. आनी हांगा तूं भेटयताय वयतर ह्या कोटकाराक जेजून कितें केलें, जेजूक ताचे सुरसुरे बगले. पळया न्ही तुज्या पातकी जिवितांत कितले कश्ट आलाय, कितली कंत, कितली बेजाराय, कसलें वजें, कितले दीस रात न्हीद नासतना तुवें हें कळ्ळें.
आतां जेजू की सुरसुरे बघतात ताणें आपलो हात उबारलो कित्याक तुवें जिवीत होगडायला म्हणलें सुरसुरे ताचे सशी हें नासतना इतलो काळ तुवें ताचे पयस रावून तुवें तुजें जिवीत होगडायला म्हणलें सुरसुरे भावा भयणीन देखून हांव तुमकां साक्ष जावन उबें रावलां 26 वर्सां 26 years जेजूक भेटल्या घडयेता जेजूक हांवें समर्पीत केल्ल्या दिसांत हांव न्हू कसलीच खंत बेजाराय बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू हें गरजेचें हांवें तुमकां काल इतलें दाखय कितलीं वर्सां तुमी होगडायल्यांत हांव संतोश पावता 33 वर्सांच्या प्रायर म्हाका सुटका मेळ्ळी वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 आतां 60 म्हाका चलतात देखून फाटल्या 26 वर्सांत हांव न्हू जेजू सवे म्हजें जिवीत शांतीचे समाधानाचे संतोशाचे मातने हळू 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 कितल्यो जबाबदारी म्हाका आसल्यार आसात म्हूण तुमकां कळटाय वजें आसा म्हणून म्हज्या माथ्यार तुमकां कळटाय दिसताय वजें आसल्या बरी खंतीन बेजारान इरायरान पुरपुरोन रागान झगडन काम करना साव न्ही ना गे तुमी पळोवना गे बश्यो वो आलतारीर एक बायर आनी एक गे म्हणून तशें जिंदी नाकात म्हाका बॉल दितले आसा हें सगळें हांव फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4:13 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13 म्हाका बॉल दितले म्हाका बॉल दितले आसवे सर संगती करूंक हांव सर्व शकता संगती सर्व कामां सर जबाबदाऱ्यो कितेंय तुमी म्हाका हँड ओवर करा करूंक हांव शकता आनी कोण म्हाका बॉल दिता एफेसकारां बरयलें पत्रां 6:10 एफिशियन्स चॅप्टर 6:10 कोण म्हाका बॉल दिता निमाणे एक उतार निमान एकच उतार तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्या हर एकल्याक सोम्या सवे रावून सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायजे आयकलें कोणा सवे रावून हांव बळवंत कोण म्हजे सवे आसता देखून हांव बळवंत देखून हांवें सांगचें तसली परिस्थिती येवच्या पयलेंच आयल्या तर बेगीनच परिस्थिती येवच्या पयलेंच एखादा आयल्या तर बेगीनच तुमकां तुमी जेजू सशी हाडा तूं कशी व्हरताय तर तुज्या वरवीं म्हाका नितळ करूंक जाता म्हण सांगा आनी जेजू कितें म्हणटा ताणें आपलो हात उबारलो आनी खंडीत जावन तूं तो भावार्थ जेजू थंय उसारताय तर जेजू आपलो हात उबारता आनी ताका आपड म्हळें आपडटा आनी म्हणटा हांव कशी व्हरता हांव कशी व्हरता नितळ जा जेजू कशी व्हरता हांगा आसल्या हर एकल्यानी नितळ जायचे जेजू कशी व्हरता हांगा आसल्या हर एकल्यानी कुडींत मतीन काळजांत आत्म्यांत सदांच निर्दोशी सांबाळलेले आसा जे म्हण जेजू कशी व्हरता हर एकल्यानी कुडींत बऱ्या भल्याकेंत आसा जे मोती शांती समाधान आपणावन आसा जे काळजान संतोष उल्हास जोडून आसा जे आत्म्याची बाचावी आपणावन आसा जे मात्र न्ही सुफळ जिणी जिवन आसा जे म्हणजे जेजू कुशी व्हरता हांव आयलां तुमकां तुमच्या कांडान करूंक हांव आयलां जॉन 10:10 हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओम तुज्या मापान ते मेळो थोडें मातशें इल्लेशें बिकेचें बरोवन ओम तुज्या मापान ते मेळो म्हूण देखून हांवें सांगलां जिवीत जोडलां हांवें जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान तुवें जिवीत दिलां जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदार आतां ताका कोड लागिल्लें आनी जेजून कितें म्हळें हांव कुशी व्हरता हांव खुशी व्हरता नितळ जा देखून जेजून कितें केलो ह्या कोटकाराक व्हेलो आनी एका न्हंयत बुडोवन काडलो ना थंय दर्यांत व्हरून बुडोवन काडलो गलिलेच्या सरोवरांत ताणें बुडोवन काडलो ना कोटकार भाव भयणीन कोटकार ताका ह्या कोटकाराक जेजून न्हंयत बुडयचें जाल्लें कुडींत तितलें मेळ्ळें आसल्या ह्या कोटकाराक पयलें न्हंयत बुडोवन धुवन घासून नितळ करून मागीर वैराडीचें जाल्लें जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्व 13:10-11 कितें म्हणटा आयका जेजून शिसांचे पांय धुल्ल्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा आयका जॉन 13:10-11
जेजून ताका सांगले जेजून ताका सांगलें जो कोण नाला कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजी म्हण गरज ना देखून तुम्ही नाल्यात जाल्यार परतून तुमकां न्हय ती या दर्यांत या वळांत या बांयंत या कोंडांत या खंयच्याय टांकींत बुडोवची हांव सांगना जेजू सांगता कोण नाला ताका आनी मुखार नायजे म्हण ताका आनी मुखार नायजे म्हणली गरज ना तो सगळोच नितळ तो आसा सगळोच नितळ आसा तुम्ही नितळ आसात पळय सांग जेजू कितें म्हणटा तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नांत पूण सक्कडी नात दुताना सगळ्यांचे पांय जेजून धुले की ना दुताना जेजून सगळ्यांचे पांय धुले की ना पूण जेजू कितें म्हणटा 11वी वळ तो सगळोच नितळ आसा तुम्ही नितळ आसात पूण सक्कड नांत सक्कडी नात जेजून सुद्द सगळ्यांचे पांय उदकान धुल्या उपरांत 12 जाणां पैकी एकलो नितळ जावं ना खंय कित्याक समजना भाव भयणीन वडोल भाव विक्रम बरें का सांगलां उदकान न्हय उतरान कित्याक जेजून म्हळें 11वी वळ आपणाक घातान पराधीन करतलो आपणाक घातान पाराधीन करतल्या कोण म्हण तो जाण आसलो करतलो कोण म्हणून तो जन आसलो देखूनच तुम्ही सक्कड नितळ नात म्हण ताणें म्हणलें देखून कितें फायदो खाली उदकान बुडोवन वयर येवन तुजें मन नितळ जावं ना तुजें काळीज नितळ जावं ना तुजें जिवीत नितळ जावं ना जाल्यार कितें फायदो आनी तातूंत 27वी वळ जॉन 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें उदकान तो नितळ जावं ना मात्र न्ही जेजून उंडो मोडलो आनी सगळ्यांक दिलो ताचे पयलींची वळ 26 पयलें वास जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमोन इस्करियोतच्या पुता जुदासाक दिलो तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत उदकान बुडयल्लो नितळ जावं ना आनी तो उंड्याचो कुडको केल्या उंड्याचो कुडको जेजूनच मोड दिल्लोय नितळ जावंक ना तो उंड्याचो कुडको केल्ल्या तक्षण ताचे भितर सैतान रिगलो पळ्यांनी तर ह्यो संस्कार न्यो ह्या बायले गुर्तू तुका नितळ करतात म्हणलें चिंता दोनची हे नाका हांव कुमसार जालो नितळ जालो हांव मिसा गेलो नितळ जालो हांव उदकान बुडोवन वयर आयलो नितळ जालो म्हण चिंते नाकात भाव भयणीनो हांगा पांय दिल्लो जुदास नितळ जावं ना हांव जेजून आपणाचे रगत आनी मांस म्हणून कुडके करून दिल्लो उंडो केल्लो जुदास नितळ जावंक ना कित्याक समजना तुका आनी म्हाका आमकां कोण बापाची खुशी करता तोच मात्र बचाव जाता कोण बापाची खुशी करता तोच मात्र कोण जेजूक सत मानता तोच मात्र जो असो शुभ वर्तमान अवस्व 17:3 जायते पटी आमी उल्लेख केला जॉन 17:3 ते सासनीक जिवीत तुका सासनीक जिवीत जाय कोणी तुमकां नाडोवंक येतात बुडोवंक येतात जाल्यार तांकां उतार कांडिया म्हाका सासनाचें जिवीत कशें मेळटा ते सासनीक जिवीत हें तुका एकल्याक म्हणजे जेजूक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें जावन आसा सासनीक जिवीत जेजू तें बापाक वळखोन बापान जेजूक धाडला ताका हांव सत मानता म्हणून जेजूक कोणें स्विकार केला स्वामी म्हणून सोडवणदार म्हणून ताजें जावन आसा सासनाचें जिवीत जॉन 3:16 संवसार इतलोय मोग केलो की जॉन 3:16 ताजे क्लास पुताक ताणें धाडलो देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकलेच पुताक ओपण दिलो ताका सत मानतल्या कोणा सत मानतल्याक कोणा सस्सू नास जायना तुम्ही जेजूक सत मानता जाल्यार तुमचो नास तुम्ही जेजू खरेंच सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून सत मानता तर तुमचो नास खंडीत जायना आनी कोणी येवन नश्टे दुश्टे आनी सैतानाची पिळगी तुमी कोणाक वेता म्हळ्यार देवाचें उत्तर कांडिया बाबा तलवार तुमच्या हातान घेया म्हणचे हांवें टिप्पूची तलवार न्ही ती काण उडया ती तुमच्या बोल्सान घाल म्हणटा कित्याक पेद्रून जेजून पेद्रू सांगून आहे मॅथ्यू 26:52 मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 20:6 वळ 50:2 तसली तलवार तुज्या हातान आमकां नाका मॅथ्यू 26:52 तो जेजून ताका सांगलें तुजी तलवार पत्यांत घाल पळय न्ही तसली तलवार नाका त्या हातेर तुका आनी म्हाका आमकां पूण हे हातेर जाय जे एफेस घरां पडलें पत्र आवस्वर 6 आनी वळ 17 एफिजियन्स 6:17
पवित्र आत्मो दिता ते हातेर म्हणजे कितें बाचे वेचे देणे तुमचे शिरास्त्रान म्हण घेया बाचे वेचून देणे तुमचे शिरस्त्रान म्हण घेया पवित्र आत्मो दिता ते पवित्र देणे आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतार देवाचे उतार जाव तुमची तालवार देवाचे उतार देखून कोणी उलोवंक येना आमचे कडेन देवाचे उतार विचारूंक येना कितें सांगता म्हणलें समजून घेवंक येना ते दनात आमच्या हातांत कितें आसा म्हणून देखून भावां भयणीनो आज हाका अशुद्ध म्हण न्हय केला ह्या कोटकाराकी देजून म्हळें हांव कुशी व्हरतां तूं नितळ जा तक्षणच ताचे कोड ना पैस जालें जाले जेजूक मेळ्ळ्यार तुजें कोड नितळ जालें जेजूक मेळ्ळो तुजें पाताक नपयस जालें जेजूक मेळ्ळो तुजें आदलें पोरनें सगळें गेलें रोमन्स चॅप्टर 8:1 रोमाकारां पयल्या पत्रां वचो 8 आनी वळी 1 जेजूक मेळ्ळ्या तक्षण तुजें आदलें पोरनें सगळें मायाक जालें म्हणटा देवाचें उतर खंयचेच लेखाक ना भावां भयणीनो तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणजे आनी मुखार गुन्यांवकार या गुन्यांवकार म्हणचे पैसा लाभाना लाभाना देखीन हातलें सोडा ते लेखाक ना खालच्या शिकवण्यात आमी सांगलां खंय आसा म्हणलें गरजेचें खंय आसलो म्हणलें गरजेचें न्ही कसो आसलो खंय आसलो कितें करनासलो तें गरजेचें न्ही पूण आतां ह्या घडये तुका सत उगडापें जाताना तूं आनी हांव आमी खंय आसाव म्हणलें गरजेचें कोणा सवें आसाव म्हणलें गरजेचें कोणाच्या पक्षेंत आमी आसाव म्हणलें गरजेचें हांव धैर्यान सांगता हांव म्हज्या जेजूच्या पक्षेंत आसा हांव म्हज्या जेजू सवें आसा उजवाडांत आसा मोगांत आसा सतांत आसा नितींत आसा कुरप्यांत आसा धैर्यान सांगता संवसारा सवें हांव ना देखून त्या आकाय कोटकाराकी सगळें नितळ जाता आनी मागीर एक जेजू सांगता तुका कोटकार म्हण थारायल्लो कोणें पयल्या वचपान आमकां कळना तूं अशुद्ध म्हण थारायल्लो कोणें तूं पातकी म्हण थारायल्लो कोणें तूं नाका जालो म्हण थारायल्लो कोणें त्याच ह्या जागा वचून दाखय तूं त्याच तुका पातकी म्हण थारायल्ल्यांक तुजे वरी कांय करूंक जायना काल एका भयणीन आमच्या रोजीन बरें मागणें केलें आमच्या मरविना विशयांत आनी मारिया विशयांत सगळीं कुटुंबाची धरली सगळीं म्हणटालीं खंय ही भुरगीं उलयनात भियेल्ल्यान ही कालें हें करूंक शकतात म्हणून आज कशें ताणें तोंड उक्तें आज म्हणे हर एक फावटी तो कशें तें मागता मात न्ही कालच्या 5 जाणांनी हें ड्रायव्हिंग टेस्ट दिलें तूं 4 व्हील ड्रायव्हिंग टेस्ट 5 जाणां पैकी मारिया एकले मात्र त्या टेस्टांत पास जाला उरलीं संवसारी मनशां फेल जाल्यांत कितें करूंक शकता पळय जेजू पाटलें सोडून नव्या जिविताक तूं पांय तेंकताना देखून तांकां जेजू कितें म्हणटा वस उपरांत जेजू ताका कडक ताकी दिवन म्हळें पळय ह्या विशीं कोणाकच सांगिनाका दुसऱ्यांक सांगनाका शीद याजक सरशी वचू तुका अशुद्ध म्हणलें कोणें तुका कोटकार म्हूण थारायल्लो कोणें तुका पिडेस्त म्हणून डिक्लेअर केल्लें कोणें ताजे सरशी वच आनी सांग ताका तूं नितळ जाल्ल्या खातीर मोयजेन फर्मायली काणीक भेटय म्हज्या जेजून म्हाका नितळ केला म्हज्या जेजून म्हाका गूण केला म्हज्या जेजून म्हाका नवो केला म्हज्या जेजून म्हाका स्विकार केला म्हणून धैर्यान सांग म्हणटा तुज्या म्हज्या जिवितांत असली साक्ष जायची मनीस तुका पातकी म्हणटा रयता संवसार तुका युजलेस म्हणटा रयता पूण जेजू सशी आयिल्ल्या वेळार जेजूक तूं वळखल्या वेळार तूं एक नवो ह्या नव्या जिवितांत आमी वचता न्ही कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचून 3 वळी 11 ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो जुदेव म्हणलो सिथियान म्हणलो ऐका जिवनांत वचले ना ग्रेक आनी जुदेव ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक म्हणलो ह्या जुदेव म्हणलो सुनात केल्लो आनी सुनात करी नातलेलो पळय आनी आसात की हांगा एकच उतार पुरो जेजू गोळ केल्या उपरांत सुन्नात करीच नाका ते लेखाक ना सुन्नात केल्ले या करी नातले म्हणलें लेखाक ना नागरीक म्हणलें ना अनागरीक म्हणलें लेखाक ना सिथियान म्हणलें लेखाक ना गुलाम म्हणलें लेखाक ना आनी स्वतंत्र म्हणलो स्वतंत्र आतां कुतंत्र म्हणलें ना पळय आनी सगळें गेलें आतां मुकली वळ क्रिस्तस सकड खंयचेच कायदे कानुना नीती रिती रिवाज्यो हांगा येवनूच भावां भयणीन उडोवलो नायजिलान कितलें बरें सांगलें
तांचो गुलाम जाल्लो हांव सभेचो गुलाम सेवकांचो गुलाम रितींचो रिवाजींचो ह्या संवसारी हें कायद्याचो कानुनाचो गुलाम जाल्लो पूण हांव जेजूचो जाल्ल्या वेळार हांव स्वतंत्र पूत तुका सुटका दीत तर तुका सुटका मेळटली जो सुवांजेला वसूर 8:30 आनी 6 जॉन चॅप्टर 8:36 देवाचे उतार सांगता कोणे म्हाका सुटका दिल्या पूत तुका सुटका दीत तर तुका सुटका मेळटली म्हणटा देवाचे उतार देखून पूत तुमका सुटका दीत पूत जाल्यार तुमका सुटका दीत जाल्यार तुमका खरी सुटका मेळटली कोटकाराक सुटका दिली कोणे मोरी मागदलेनाक सुटका दिली कोणे रक्तस्रावाच्या पिड्यान वळवळच्याक सुटका दिली कोणे कुरड्यांक मोन्यांक तोंड्यांक सुटका दिली कोणे मेलेल्यांक सुटका दिली कोणे पातक्यांक सुटका दिली कोणे पातकां थावन सुटका दिवं संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्त केल्लो पातकां थावन सुटका दिवं संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्त केल्लो हालेलुया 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 धैर्यान हांव सांगता जेजून म्हाका सुटका दिल्या कोणूच म्हाका बांदून घालूंक शकचो ना बंदडेन घालूंक शकचो ना कोणूच म्हाका जेजूतान विंगड करूंक शकचो ना समाजांतान विंगड करयेत संस्थांतान विंगड करयेत कुटुंबांतान विंगड करयेत सभेंतान विंगड करयेत जावं एका लोकांच्या जम्यातान म्हाका विंगड करयेत पूण कोणातान म्हाका विंगड करूंक जायना कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो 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 कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो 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 सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो देखून हांगा जेजू सांगता कोणायस अशें वचनाका त्या याजाक अशें वच आनी मैजेन तुका फरमायलेली खाणीक तूं देवाक भेटय ही सोमेस्तांक एक रुजवात जावं कित्याक पळया न्ही सोमेस्तांक एक रुजवात जावं दी आज हांगा आसलें आमकां ही रुजवात भाव भयण जेजू गूण करता म्हणून जेजू बक्षिता म्हणून जेजू सुटका दिता म्हणून जेजू तुका स्वतंत्र करता म्हणली एक रुजवात अशुद्ध आसल्यार तुका अपवित्र करता म्हणली रुजवात पिडस आसल्यार तुका गूण करता म्हणली रुजवात पत्की आसल्यार तुका बक्षिता आनी परत्या नव्या जिविताक तुका हाडटा म्हणली रुजवात पूण तो कितें करता पूण तो भायर गेल्लो सगळ्यांनीतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचूंक जावंक ना पळयान ताका दिल्ले एक तो करता आनी एक तशें थोडे फावटी आमकां अधिका प्रसंग आसा म्हळ्यार तसल्याच परिस्थितींत आसल्ल्यांक येवन जेजूक मेळोन तांणी जेजूक वळखून शुद्ध जायचे म्हणच्या बदलाक आमी वचून दुसऱ्यांत गाजयता सेवकांक मुखार दवरता आपोवन व्हेल्ल्यांक मुखार दवरता तो सगळ्यांक गाजत तर गेलो पूण जेजूक तशें केल्ल्या वरवीं जेजूक उक्त्यान देखून एक सुर्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटलें देखून सगळ्यां मुखार गेल्या लोक त्या खातीर मात्र येता अर्थ तो आनी एकल्यान हांगा साक्ष दिली हांव अशें आसलो तशें आसलो म्हाका तें ताणें मागलें तो गूण जालो म्हणटा मागीर सकट ताजे सरशींत येतात मागीर जेजूक मेळोन कोणी येनात जेजूक आयकूंक कोणी येनात व्हडोले सांगलां देवाचें उतर आयकूंक संदेश आयकूंक येया संदेश आयकून भावार्थ जोडूंक येया संदेश आयकून भावार्थ जोडला जाल्यार तो भावार्थ तुजे सगळे निमाणो श्वास पर्यंत आसा तर तूं सुरक्षीत काल एका सेवकाक मेळोंक आयले एक घडी मेळ्ळो गेलो कोण आसा थंय तुवें सांगता सेवक आसा गी खंयच्या एका सेवकाक मेळोंक आयलो एक घडी सेवक मेळ्ळो उपरांत तो सेवक आसा पूण जेजूक मेळ्ळो हे जेजूक आपणायलो तो जेजू तुजे सगळे आसा गी ना निमाणो श्वास पर्यंत माते वर्ष शुभ वर्तमान आवस्वर 28 आनी 20 मॅथ्यू चॅप्टर 28:20 आनी आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदां काळ जर तर म्हजो संदेश तुमी स्विकार करतात वयतर म्हाका तुमी सत मानतात वयतर म्हाका तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला वयतर हांव सदां काळ संवसाराच्या तुजो संवसार अखेर जाता पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण संवसार म्हूण सुर्याक पळय नाका चंद्राक पळय नाका
ह्या संवसारांत म्हजो संवसार आखेर जाता पर्यंत म्हजे सवें कोण आसा म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना पळयनारा कसलीच बिरांत ना निमाणो श्वास पर्यंत कोणी आसो न्ही येना जावन दीत म्हाका भेटोंक येना जाल्यार मेळोंक येना जाल्यार कांय परवा ना कांय परवा ना कित्याक म्हजो जेजू म्हजे सवें आसा एकसरपण म्हाका भोगाना कंत म्हाका दोशीना म्हजो जेजू म्हजे सवें सदांच आसतना आनी असलें जिवी तुका लाभलां तर भाव भयणीनो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंथकारांक बरोवन सांत पावल म्हणटा तुजी देख जावं दी हेरांक जेजू सशी येवचें तसली जावं दी खंयचें जावं पुरो मागण्यांत एक भायर आनी एक कालच एका भावान म्हाका एक ल्हानसो एक दाखलो दिलो तो कान घेवन गेलो माशली कान घेवन गेल्लो हांगाच लागींच माशली कान घेवन घेताना थंय देवाचे उतार दिवन सोदतो आनी रिती दिवन सोदतो एकलो सेवाकी आसलो खंय आनी भायर कुरीस घालून आसलो त्या माशलीक तेल्या त्या म्हाका स्त्रियेक अशें काले म्हणटा झापडिलां काले म्हणटात बोब मारना जोर करना कसली साक्स कालच्या दिसा जाल्लें घडी तें देखून हांगा सांत पावल सारकें सांगता तूं जेजूक वळखून जेजूच्या मोगांत आसाय जाल्यार तुजें खावचें पिवचें तुजें न्हेसचें सयत हेरांक कशें आसा तें ऐका कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचपा 10 आनी 31 तावन आका म्हजी जाप इतलीच ताजी जाप कितें पळय आतां सांत पावलाची जाप इतलीच तुम्ही खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात ते सगळे देवाच्या महिमे खातीर करा काल हांगा रेतीर वेळार दनपारां रेतीर जाली काल नवीन ते आयिल्ली पयले तांचे हात बांदले सुटोंकूच नात ओगेत रावलो दनपार उपरांत लो ते आमी बायलां गायन करतना इतले आयले हांव पळोवन आसा इतलेच आयले दुसऱ्यांच्यान म्हणटाना तिके अशें आयले दुसऱ्याचे हांवचे सुटले म्हणून आनी एकल्याचे इतले आयले मागीर पयलेचे इल्ल्या वयर गेले ते इजे इतले इत्तून आयले मागीर दादलो मनीस आशिल्लो तो हांकां पळोवन मागीर तोय मागीर एकच आयलो ताजो हात मागीर दुसऱ्यांक गायन करतना दोनी आयले हात वयर अब्बा सकाळीं आयिल्ली दनपारां 2 जायचे जाल्यार हात वयर आयले ते दोमसा बांदून गेल्ले हांव कितें सांगता गे म्हळ्यार हांगा पळया कितें तुमी करता जाल्यार ते सगळे देवाच्या महिमे खातीर करा न्ही पादाजीच्या दोळ्या माती घालू आतां हांवें सांगलें म्हणून थोडे हात दनपारां खंडीत वो पळयता न्ही एका दोळ्या आसात न्ही तरी हात वयर गेल्या म्हणून करनाकात आसात खंडीत तुमी आतां थोडी करचेल्लीं आसात पण देवाचें उतार आज हांवें आयकलें वय हांव करता म्हज्या जेजू खातीर हांव करता देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर म्हाका लज ना म्हाका मर्यादा ना म्हज्या जेजू खातीर हांव कितें करता म्हणून तुमी करता जाल्यार ऐका जुदेवांक जावं हेर जातीच्यांक जावं देवाच्या पवित्र सभेक जावं वायट देख दिनाकात देखून हांगा क्रिस्ताची म्हणल्या उपरांत ह्या एकवटांत आसले आमी भायर वेताना ह्या एकवटांत रावा भितर एक भायर एक कित्याक भितर एक भायर एक कित्याक हाच्या पयलीं तुमकां जायते दाखले दिल्यात हांगा आमी भितर एकामेका खातीर मागता तर भायर वेता न्हय हळे आज वो बाबा येयल्लो ही भयण आयिल्ली तुमकां आयको मेळ्ळें ताजी पिडा गी ताजी कश्ट गी त्या खातीर मागा हे कोणी आसात पयले पटी आयला ताका वाट कळनासतना पटी येताना ताका आपोवन व्हरा हे दिसांक वाट चुकोवन एकली अणभवटी हांगा चल मातारी माय ना तिका खंय जमा दोळे दिसना मागीर आमचो भाव आनी तिका काणयेन तूं गेलो थंय गेलो त्या व्हडल्या द्वारार सशी वचून द्वारा भितर वचून खंय तिजें घर थंय म्हणटा सोडून आयलो ती कांय क्रिस्ताची न्ही आनी आमकां कांय हांगा येतली न्ही वाट चुकल्ली हांगा देवाचें उतार कितें म्हणटा जुदेवांक जावं हेर जातीच्यांक जावं देवाच्या पवित्र सभेक जावं वायट देख दिनाकात कोणाकी वायट देख दिनाकात वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक करनाका मेळ्ळें उलोवंक सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका
सेवा तुजी करूंक म्हाका दार दी जेजू आनी तुजें परगट करूंक कृपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी तुजें परगट करूंक कृपा दी म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू म्हजो हिरो त्या जेजू खातीर साक्ष त्या जेजू खातीर साक्ष जाया तर कोटकाराकी जेजू सांगलें देवा मुखार साक्ष जा न्ही लोकां मुखार वचून ह्याच जाकाक सांग हांगा सांपावली तें सांगता आनी मुखार हांव जाल्यार म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना समेस्तच्या फायद्याक पड अशें सर संगतींनी सक्टांक मांडटा तशें चलता पळय न्ही सांपावल तो म्हणटा म्हज्या फायद्या खातीर न्ही सर्वांक मानता तशें सर्वां संगी मागतना सर्वां संगी जेवतना सर्वां संगी हांगा गायन करता सर्वां संगी काम करतना सर्वां संगी एकच रितीन हांगा जाल्यार आमकां सांगाता मागोंक सांगाता जेवंक सांगाता वावर करून सांगाता काम करून म्हाका कांय उणें पण बघना तोपी दवरचे कांद्यार घालचे आनी मोडूक आनी अशें कोणे काणी पिकास आनी येयचे कोणायचे कांय म्हाका पडून वचना तुमी चिंतात घरा मात खंयच्याय कामाक हांगा सांपावल तेंच म्हणटा क्रिस्ता खातीर न्ही कोणाचो मान आपणावक आनी अशें समेस्त बचाव जावच्याक हेरांनी ही देख घेवन जेजू सशी येवच्याक आनी बचाव जावच्याक तुका पळोवन हेरांनी येचे तूं कसो आसलोय भिरंकूळ आसलो आतां कितलो सादो जालाय कितलो मोवाळ जालाय कितलो मैपासी जालाय करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच आतां निमाणे 11वा स्वर पयली वळ कितें म्हणटा देखून जशें हांव क्रिस्त आसो आनी पळय आनी सांपावल कशें धैर्यान सांगता हांव क्रिस्त आसो पटलाव करता पटलाव करता तशें तुमी म्हजो तशें पटलाव करा तुमी हांव जेजूचो पटलाव करता वयतर तशें तुमी म्हजो पटलाव तुमी करा म्हजो पटलाव करा हांगा हांव तुमकां सांगता हांव खरेंच म्हज्या जेजूचो पटलाव करता वय म्हूण तुमकां बगता तर तुमी म्हजो पटलाव करा हांव म्हज्या जेजूक महिमा दिता वय तर तुमी म्हज्या सांगाता मेळोन जेजूक महिमा दिया हांव खरेंच म्हज्या जेजूची सेवा करता वय जाल्यार तुमी म्हज्या सांगाता मेळोन जेजूची सेवा करा आनी हांव करिना जाल्यार तुमी करिनाकात हांव सांपावल म्हणटा त्याच भाशेन सांपावलाच्या परतवण्या दिसा परतल्लो वो सांपावल न्ही जाल्यार पत्की पावली तेंच सांगता जेरी पावल हांव म्हज्या जेजूचो पाटलाव करता देखून हांव म्हज्या जेजूचो मोग करता देखून तुजो हांव मोग करता म्हणटा देखून तुमी मोग करा पाटलाव करा तुजी सेवा करा सदांच ताज्या एकवटांत रावा हें सभाग तुजें म्हजें आमच्या सर्वांचें जावं दी म्हणून आमी माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन भक्ती समर्पित ही काणिक मोगाची काणिका संगी भेटयता जिडी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा सोरकार जावं तुका भेटोवची सर्गेच्या देण्याने भरजिणी आमची कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपच्या बचादावाक सर्वेस्पोर मानून घेव हो मोगाळा बापा तुज्या सरक्याचे आनी सुरपाचे जावन रचलेले आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच पवित्रपणान जेवंक आनी भाग्यवंतपणी वावर करूंक आनी जें कितें तुजें उतार सांगता त्याच प्रमाणे तुज्या कुशे कालती मान घालूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी
सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र मेरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान, तुज्या वैभवान. ओम सदी तुका जय, ओम सदी तुका जय, ओम सदी तुका जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय, जय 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 जय. ओम सदी तुका जय, ओम सदी तुका जय, ओम सदी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती समर्पणची. तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरना संताच्या पुन्हा जिवंतपणा आमी भक्तीपण उडास करता. व जिवीत सोंडे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुणां रग आसवतले आमी सुमेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रिथमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सोडून दार वळखल्ल्या भावाट त्या सवय आमचो भावाट घट कर कर. त्याच एक वाटांत आमी जे शंकर, त्याच उच वाडांत आमी सला शंकर आनी त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर जिवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान ते सर आमच्या भावा भयणीचे तूं काकुळूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सुमेस्तांची तूं दया कर म्हणून आमी मागता. वांकवा मरे देवाची मागीर सांगा ते भगवान धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां म्हणटो दी. तांचे सांगाता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां कळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सेतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले तळण्यांतले अशुद्धपणांतले सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडे शिड्यांतली सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशें लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्त जयने बरोवच्या नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पळोवन तुजे पयसबेच्या भावार्थाचेर आनी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुझे कुशे परमेतिकाने आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुझे तयारच वडसले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसो तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाची शिळी सुंसराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळी सुंसराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळी सुंसराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकवता ती आमच्या जट्टेने ख्यास ताडिनान जावं पो तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकीन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शिळी संवसाराचें आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमीन जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो बंगारा प्रासर सदां काळबांचो मोतयां प्रासर सदांच मोलाचो बंगारा प्रासर सदां काळबांचो मोतयां प्रासर सदांच मोलाचो सुर्या वर्णिसा सदांच परजळचो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच मोगाचो सुर्या वर्णिसा सदांच परजळचो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच मोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू ते तुवें आमकां जिवीत दिलाय आज ही कुडींत दादोस काय उल्हास संतोष तुजे उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं आत्म्याची आनी जिवाची आनी कुडीची नितळाय पवित्रता तुवें आमकां जोड दिले आसता सदांच ती भावार्थान आनी विश्वासपणान सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचेर आमी शेवच्या त्या उंड्याचेर खावच्या खाण्याचेर पिवच्या उदकाचेर आनी तशेंच करच्या सर खामांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसोन ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडकां